बाणस्तारी अपघात प्रकरण माड्डोळ पोलिसांकडल्यान काढून घेऊन क्राईम ब्रांचीकडे दिवपाक मुख्यमंत्री तयार झाला। कुमार जुयेचो आमदार राजेश फळदेसायान मिडियाक सांगले, माड्डोळ पोलिसांनी केल्ल्या फटींगपणाक लागून तांणी राजीनामो दिवपाक जाय। फट उलोवप्यांचे नार्को टॅक्सीची मागणी करतले अशेंय पिडिस्तांच्या आदवोगादान मागले। बाणस्तारी अपघात प्रकरणात पिडिस्तांक अजून न्याय मेळूंक ना। दिवाडकारांचे म्हणणे, पुलीस पक्षपात करतात, गुन्यांवकारांक वाटोवपाचे यत्न करतात। देखून ही केस पोरने गोंय पुलिसांकडेन दिवची वा क्राईम ब्रांचीकडेन दिवची अशें दिवाडकारांनी मागले। आता तांणी थळाव्या आमदाराच्या फुडारपणाखाला मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताची भेट घेवन आपल्यो भावना ताचे मेरेन पावयल्यो। पण आमचो कितें डिमांड आसलेलो ती केस आमी ट्रान्सफर मागल्या क्राईम ब्रांचाक, तो आमकां मुख्यमंत्र्यान सांगला फाल्यांच्या फाल्यां आपूण ते ट्रान्सफर करता। आमकां थोडोसो तेंचेर डावट आहा, त्या DSPचेर आमकां तो आमचो आशिश शिरोडकर आनी तसोच PI हेंचेर आमकां विश्वास ना। ह्या कारणाक लागून आमी आतां मुख्यमंत्र्या कडेन बसून आमी चर्चा केली। तेणी सांगलें तुमकां जाय तेका आमी केस ट्रान्सफर करता। आमी क्राईम ब्रांचा कडेन मागला, तो क्राईम ब्रांचा कडेन आमकां फाल्यां ऑर्डर काडून दिता। माड्डोळ पुलिसांकडल्यान केस काढून घेवची अशें सगळ्यांचेच म्हणणे असले। मुख्यमंत्र्यान आता ही केस तांचे कडल्यान काढून घेता म्हण सांगल्या। ही खरे तर माड्डोळ पुलिसांक लज अशें म्हणत आदवोगादान पुलिसांची फटींगपणाय सांगली। पळयात, माड्डोळ पुलीस स्टेशनच्यान ती केस काढून घेतली ही तांकां लज एक्चुली खरें म्हटल्यार तांच्यांनी रिजायन करपाक जाय। जाल्यार इतले ह्या मोड्याचेर वचून भाकरी भाजून खातात मनीस, तांचेर हांकां पयलीं घरा बसपाक जाय। ती मागणी आसलीच आमची, ती वेगळी मागणी। सद्या हो पयलो विजय की तांची केस आतां सर काढून घेतले। आमकां विश्वास आशिल्लो की आतां आरोपी आसा न्हय ती कायद्या आड वचून पयलीं 8 तारखेर काय 9 तारखेर इंटरीम बेल घेतली आनी खंय सांगता पुलीस सांगता ती मेळूं ना म्हणून। आमी तुमकां खबर आसतलें 6 तारखेर एक्सिडेंट जालो, 7 तारखेर तांचे आमी अंतविधी केले, कोण फट्टे फॅमिली आशिल्ले तांचे। 8 तारखेर आमी पुलीस स्टेशनान गेले, सर्वे आशिल्ले। 8 तारखेर 5 जमा जाल्ले लोक 7 सुमार 8 सुमार सर्व मेळून आयले आनी सगळे जे एक्टिविस्ट जमिल्ले थंय मेळिल्ले। तेन्ना DYSP PI सरळ सांगता ती बायल मेळूं ना म्हणून। हे 7 तारखेर जाला, सॉरी 8 तारखेर जाला। 9 तारखेर कोर्टान वतकूच कोर्ट तुमी मुद्दाम एंटिसिपेटरी बेल एप्लिकेशनची ऑर्डर वाचात, थंय म्हणलां की 8 तारखेर पुलिसीन तेजी जबाब घेतल्या आनी ताजी गरज ना, ह्या कारणाक लागून ताका एंटिसिपेटरी बेल मेळ्ळा। हे फुटींगपणां हे PIन केला, ते माड्डोळा पुलीस स्टेशनान केला। हातून कळटा की ते कितले शामील आसा। आमचे भाव सगळे 8 तारखेर आशिल्ले थंय पुलीस स्टेशनार, विचारलें तांकां, ती मेळूंक ना। 9 तारखेर कितें तरी त्या दिसा स्टेटमेंट दिलो की आमी दुसरे दीस 12 पयलीं हाडटा म्हणून। ह्या स्टेटमेंट तुमी सगळ्यांनी आयकला आसतलो। आमी पिशेशे थंय वता, 3 जाण सुद्दां विचारता तांकां, ते म्हणटात ना म्हणून, आमकां मेळूं ना म्हणून। आतां कोर्टान वचून सांगतात की स्टेटमेंट ताजी घेतली आनी ताकाच ही एंटिसिपेटरी बेल मेळ्ळा, ही फटींगपणाक लागून मेळ्ळा। हाजेरूय आमचो लढो आसतलो। आमची आनी एक मागणी आसली त्या दोगांचो, परेश जर फुटींग उलयला जावं ती बायल ती फुटींग उलयता, दोगांचो हो नार्को टेस्ट आयज सायन्स खूब फुडें पावला। सलमान खानाची कितें, सलमान खानान पयशाच्या जोरार ते दाबलें, हांव हे पळयतलो की हे पयशाच्या जोरार दाबचे ना। आज नार्को टेस्ट आसा, लाय डिटेक्टर आसा, हे टेस्ट करपाक आमची मागणी आसली। आनी जो न्यायाधीश कोण आसतलो त्या देखरेखाक सगळें जे इन्व्हेस्टिगेशन जातलें तांकांय म्हजो रिक्वेस्ट आसतलो की हांचो नार्को टेस्ट करून सत्य ते फुडें हाडा आनी सत्य मनशांक कोण केला न्हय, गुन्हो केला न्हय, ताका तुमी सजा दिया। सुरेश फट्टे आनी साहिल भावना फट्टे ती म्हाजी मामा आनी मामी आशिल्ली। ती आमगेरूच येवपाक भायर सरलेली ते दिसा कोणान, बट काळान तेंचेर हे घेतलो आनी ती आमगेर येवपाक पावली ना। हांव सराक इतलेंच मागता की तेंचे इतले एफर्ट्स जातले आनी आमच्या दोतोर बाबा कडेन इतलेंच मागता तेंच्यांनी एफर्ट घालून ही केस बऱ्यांतल्या बऱ्या हेचेर पावोवची आनी आमकां सगळ्या फॅमिलीक न्याय दिवचो, इतलेंच CM सरा कडेन आनी आमच्या सरा कडेन आनी एडवोकेटा कडेन देव बरें करूं। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आणि निखिल जल्मी।